की दनपार 2:30 सुमार डिझेल काबार जाल्या आणि ही जी फेरी आसा हांगाच्यान केरीच्यान त्या वटेन फेरेकोल वचपा खातीर वयताले आणि तेन्ना मदींच डिझेल काबार जाल्या कारणान लो टायड असल्या कारणान जी फेरी आसा व्हांवून गेली आणि तातूंत 10 पॅसेंजर आशिल्ले, मागीर एक सिलिंडरची गाडी आशिल्ले, तर तांच्यांनी मागीर चेन बीन उडोवन मागीर खूब प्रयत्न करून जी फेरी आसा हाय टायड आयल्या उपरांत ताका ओडून आनी लोकांच्या सहकार्यान हांगा परत हाडपाक आयले आणि 2:30 सुमार जाल्ले आणि 2:30च्या उपरांत 8 सुमार डिझेल हाडून घालपाक आयले आणि थंयसर जे सिलिंडराची गाडी आशिल्ली ती सिलिंडराची गाडी हाडून हांगा परत सोडपाक आयले. 2:30ची ट्रीप स्टार्ट जाली, मोदें पावल्या बरोबर फेरीबोट बंद पडली आणि मागीर ती व्हांवून गेली खंय? व्हांवून गेली म्हणजे आमी मागीर एंकर उडयलो, म्हणजे आमचें प्रोटेक्शन तें फेरी सेफ करपाचें लास्ट हत्यार. ओके. ते हत्यारा प्रमाणे आमची फेरी थंय खडपाक लागून तो एंकर चॉक जाला, थंयच्यान फेरी उरली. लो टायड आसलोलो तेका. बरोबर. आनी मागीर आमी खूब प्रयत्न करून काय अल्टरनेट आमचे कडेन काय नासलें, डिझल इंजिनाक पावनासलें, सप्लाय जायनासलें. बरोबर. त्या नंतर आमी ते फेरी कशी करून कोस्टाक हाडपाक ट्राय केली, दोरयो दिल्यो लोकां कडेन आनी त्या म्हणसर आमचो एंकर येनासलो. जेन्ना एंकर ओल्ड एंकर आसलो तो, ओल्ड एंकर म्हणजे तेजे पळय फिटिंग्स आसलेले ते ओल्ड आसलेले, तितून जे एक सेकल म्हणटा पळय ते तुटले आनी एंकर सुटलो, एंकर उरलो दर्यांत आनी मागीर आमी दोरयेचेर ओडून घेतली आनी सारकी सेफ सायड अशी फेरीबोट हाडून लायली हे पोजिशनार. ओके. तर हे आयचे सिच्युएशन आणि आयचे जे इन्सिडंट घडलेले आसा खूप भयंकर आसा. हाचे संबंधित अधिकाऱ्यान लक्ष दिवप खूप गरजेचें आसा. प्रोडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगी मनी.